हावे सभापतीचो अपमान केल्लो ना। सभापतीक जर म्हजें एखादें विधान वायट दिसलां वा अपमान करपी अशें दिसलां तर हांव चूक मागपाक तयार आसा। सभापतीन विरोधी आमदारांचे हक्क सांबाळून अधिवेशनाचो वेळ वाडोवन लोकांचे प्रस्न मांडपाची संद दिवची म्हण विजय सरदेसाय उलयला। आर डी एक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। स्पीकराचो अपमान आनी स्पीकराच्यान म्हाजें कांयच वायट ना। ऑन द कॉन्ट्ररी स्पीकराच्यान म्हाजें रिलेशन बरें आसा आनी स्पीकर मुख्यमंत्री जावचो हें म्हज्या मताचो हांव करा जाता। पळया मरे एस टी कम्युनिटी खातीर कितले बीजेपी आसा आनी तो सिनियर आसा हाजे परस प्रमोद सावंत परस कितलोच करचो म्हणून धर रिग्रेट इज तांकां रिग्रेटाचें उतर कळटा जाल्यार हांव माफी मागूंक केन्नाय तयार आसा घरा कडेन वचून तयार आसा स्पिकराच्या अशी पब्लीक माफी जर कमी जाता घरा कडेन ताजे वचून माफी मागूंक तयार आसा पूण मातशे आमकां गोंयचे गोंयकारांचे आनी गोंयकारपणाचे इश्यूज प्रश्न एसेंब्लीन काडूंक आमकां चान्स दी आनी हें देवा कडेन ताका मागता की देवान ताका ही बुद्धी दिवची आनी इगो करपाचो कांयच गरज ना हो इगोचो इश्यू न्हू हो लेजिस्लेटीव फ्रिडमाचो इश्यू खरेंच जर आमी स्वतंत्र जाल्यार खरेंच जर आमकां मुक्ती मेळ्ळ्या कांय आमी फक्त दाखोवपाची मुक्ती पाकले गेले आनी हे आयले इतलेंच तें लेजिस्लेटीव फ्रिडम आमकां दिवचो आनी स्पीकर हॅज टू प्रोटेक्ट माय इंटरेस्ट स्पीकर हॅज टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द सेवन लेजिस्लेटर्स ही इज द कस्टोडियन ऑफ द हाऊस ही इज नॉट रुलिंग पार्टी मेंबर After he gets elected, he has to be bipartisan. He cannot be partisan. He cannot be speaking with the, for the ruling party. Ruling party cannot treat him as though आमचो एक हे म्हणून कार्य करतो ना तो आता स्पीकर ताजो मान ताजी मर्यादा दुसरीच जाता हे आमकां कोणे तरी सांगूंक जाय म्हणून आमी काल गव्हर्नरा मेरेन गेले एक सिनियर मनीस प्रिवेल ऑफ दीस पीपल कित्याक आज बीजेपीन सिनियर कोण उरूंक ना कोणूय तर सांगतलो आमकां की आमकां मातशी बरी बुद्धी दी मातशें आमकां कितें तें खरें तें सांग म्हणून कोणाक अप्रोच करप आर एस एस गोंयान आहा आनी आर एस एसाचें हें आयकतात हांवूय तांचे बरोबर एक टायमार आशिल्लो जो खूब जाणांक हांव वळखतां आनी खूब जाणां कडेन हांव डायरेक्ट ताचे आमी आहा ते म्हाका म्हणटात ना हें कांय ना म्हणून हें सगळें आतां गल्लो घालून बसल्या म्हणून डायरेक्ट कितें कोणाक सांग तुमकां हांव तुमच्या उघडपणान पब्लिकली सांगलां माफी मागपाचो कांयच प्रॉब्लेम ना हांव माफी मागतां ऑल्दो हांवें कांयच ताका म्हणूंक ना ताजो अपमान करूंकूच ना पूण थंय ताका दिसता खंयच्यान चुकून असो तसो की अपमान जालो म्हणून हांव माफी मागतां पूण आमकां मातसो आमचो रायट दिया आनी एस टी मोर्चान सांगचें की आमचे ते प्रायवेट मेंबर रिजोल्युशन बी येता पळय तें मातशें एलाव करून हेंच असले वगैरे पाळ्याचे पयर कशें स्टेटमेंट करता रिजर्वेशन तुमकां जाय हांव रावचो ना म्हजे चली एस टी म्हणून रावचें ना थंय रावतले तुमी तुमकां जर रिजर्वेशन जाय एलाव कर तुमचे प्रायवेट मेंबर रिजोल्युशन हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां प्लीज।